सध्या जून म्हयनो सोंपत आयलो तरी पावसाचें नांव ना आनी तातूंत सांगेच्या दांडो हांगा उदकाची मुखेल पायपलायन फुटिल्ल्यान हजारांनी लिटर उदकाची इबाड जालो. पिवपाच्या उदका खात्याचे अधिकारी थंय पावल्या उपरांत गळती थांबयली. हे घडणुकेक लागून संबंदीत खात्याच्या अधिकाऱ्यांच्या निश्काळजीपणाचेर प्रस्नचिन्ह उबें जालां. मंत्र्यान उदक कमी वापरचें असो उलो मारलेलो. हाचेर थळाव्यांनी नाराजी उक्तायली. परत परत नळ फुटप आनी व्हड प्रमाणात पिवपाचें उदक वाया घालपाचो हुस्को थळाव्या लोकांनी उक्तायला. फुडाराक अशी घडणूक घडचे न्हय ह्या खातीर पायपलायन जाळयेची दुरुस्ती आनी घटमूट करपा खातीर कायमचे उपाय करचे अशें तांणी अधिकाऱ्यांक उलो मारला. आमदार सुभाष फळदेसाय हांणी बरो व्हड स्टेटमेंट केलो. तो सुभाष फळदेसाय ड्रिंकींग वॉटर इन्चार्ज आहा ऑल ओव्हर गोवा. तो उदक ना म्हूण 15 दिसांचें उदक उरलां. 15 दिसांचेंच उदक उरलां जाल्यार हो उदकाचो इतिहास कित्याक सांगयार हें कितें आमच्या आतां वाड्यार उदक ना तेका लागून आतां हांवें न्हांवपा येयलां. आतां न्हांवता बरो देंवता हांवें न्हांवता सामकें बरें न्हांवपाचें आसता बरें न्हांवपा मेळटा. इतलो उदकाचो इतिहास हें कोत्ताय तें आतां काय इताले थिंगा ते खंय थिंग मुखार काम कोत्ताय तेका मागीर उदक सोडलां. अरे मेन वाल वयर आहा डेमार तो बंद करून काम करून जाता ना ते कोण नाही तांकां इंस्टा डेमार वचपाक तांकां दूख लागता आनी हे उदकाचो इतिहास हे भायर करता. सांगे वॉटर डिपार्टमेंट आहा न्ही ते हे पळय हें उदक आनी लोकांक पिवपा उदक ना आं. आनी हो स्थानीक आमदार पळय सुभाष फळदेसाय जो ड्रिंकींग वॉटर इन्चार्ज आहा न्ही तो लोकांक सांगता उदक खूंय कमी वापरा. आतां आमी न्हांवप ना आमी टॉयलेटी वचप ना खंयच वचप ना आं आनी हें उदक अशें पिड्ड्यार करपाचें कळ्ळें तुका. नंबर 1 जोर हिंगा सांग्यार फुटल्या आमच्यो हे दिसता हेजे ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटाच्यो जोर फुटत आहाय. म्हाका दिसता ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटा पनवत लागल्या आनी लोकांक उदक ना पिवपाक आनी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंटा परिस्थिती बिकट जाल्ली आहा. सुभाष फळदेसाय हिंगा लक्ष दिचें आनी मातशें बाकीची नौटंकी बंद करची आनी खंय तरी हें मातशें बंद करचें. कशें दिसता न्हांवून एकलो आमगे न्हांवन गेला तो म्हाका म्हणटा तुवें मातशें न्हांवन चोय म्हणला बरें आहा उदक कोल्हापुटार झोरीकचें उदक बरें आहा. ह्यो ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट न्यू झोऱ्यो इन्व्हेंट करता. तो अश्यो झोऱ्यो इन्व्हेंट करीत आहा हें पळोवपाक सगळी नौटंकी जाल्ल्या डिपार्टमेंटाक सिरियसनेस ना. वरकोड्यार वैत दोतोराच्या सायडीन बरे पैकी न्हांवपाक मेळटा आनी ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट म्हण ताका पनवत लागले आनी ह्यो पनवत्यो लागल्या फक्त ह्यो डिपार्टमेंट सुभाष फळदेसाय जेन्ना पावला तेन्ना डिपार्टमेंटान पनवत लागले. हांव मागता डिपार्टमेंटान बेगीन हें उदक बंद करपाची गरज आहा. हांव हेका लागून तरी वारें सोडपाक हें उदक उडयता पण हें उदक हजारांनी लाखांनी लिटर वयता. आयज 15 दीस म्हणटा पळय ते 10 दिसाचेर पावतले. ही बिकट परिस्थिती आहा. आतां एकलो आमचो फ्रेंड बाब गिलबर्ट न्हांवून गेला म्हाका तूं इल्लें न्हांव आमी मातशें न्हांवपाक गेल्ले. उदक बरें आहा पूण हें न्हांवपाक लोकांक पिवपाचें उदक आहा. हांव मागता रिपोर्टरांनी सिरियसनेस घेवन हे खंय तरी लोकां समोर आनी डिपार्टमेंटा समोर हाडपाची गरज आहा. जे येयी आहा आनी सिरियसनेस घेवन हें बंद करपाची गरज आहा.